सो ज्ञानान दोन प्रकार आसा. एक प्रापंचीक म्हळ्यार व्यवहारीक एकाडेमीक म्हणटा आमी, म्हळ्यार शिक्षण संस्थेन कसं घेतात तें ज्ञान. आनी एक आत्मज्ञान. आतां व्यवहारीक ज्ञान हें संवसारांत जिवन काडटा बरें आसा. खंय गेले थंय आमगेली डिग्री, क्वॉलिफिकेशन हें परत विचारपाची. प्रापंचीक जिवनांत हें ज्ञान उपयोगा पडटा, जाल्यार अलौकीक जिवनाक हें ज्ञान प्रयोजन ना. अलौकीक ज्ञानाक तें आत्मज्ञान प्राप्त, नॉलेज ऑफ सोल इंग्लिशान म्हणटात, आनी तें गुरुमुखांतराची प्राप्त करून घेवचें आसता. आनी कृष्णान भगवद्गीतांत म्हळें, ज्ञानांत तितलो पवित्र वस्तू आनी खंयचें ना म्हूण. द मोस्ट प्रेशियस थिंग वीच वन शूड प्रोक्यूर म्हळ्यार तें ज्ञान. ती अमोल ताका निधी म्हणटात आमी. जर तें आत्मज्ञान प्राप्त जावचें मस्त कठीण आसा. कठीण म्हळ्यार हे मायेंत प्रभाव आसता पळय ताका लागीं येवचें दिना. ते साधक कोण आसा पळय ताका येवचें दिना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार तुमकां परत दिसता की परत लोकांक हें मेळ्ळें का, ताजो उपयोग जावंक म्हूण जायना. कशें जालें म्हळ्यार तें पॉवरफूल तें मायेचें इन्फ्लुयन्स तांकां वयर आसता. ताजे निमित्त कशें जाता म्हळ्यार माये निमित्त मनशाक अनेक प्रकार आशा, अपेक्षा, आकांक्षा म्हणटा न्ही, तें परत आसता. पण माय कशें करता म्हळ्यार मायेचें एक प्रॉब्लम की एक ताजें लिला कशें म्हळ्यार डबल घेवचें दिना. तें डबल दूर करता. ताका शिल्ली कारणां मेळटा. ताका म्हळ्यार हाजी चवकी नाशिल्लें, थंय वचपाचें आशिल्लें, म्हाका हांगा वचपाचें आशिल्लें, की आनी कोण आयले आसले, असो परत विचार येता. आनी हें कोण ओवरकम करता पळय, म्हळ्यार केन्ना तुमकां म्हणटा उरता, आयतार म्हणले नंतर ताका 5 लक्ष आसूं 10 लक्ष आसूं कसलेय म्हणा, डबल केन्ना तुमी संबंद जोडटा प्रयत्न करता, खंयचे संबंद येना येवनी ते. आनी केन्ना यू आर नॉट कमिटेड द प्रिंसिपल, कमिटेड टू द प्रिंसिपल, तेंचें ज्ञान प्राप्त जायना. तुमी हांगा आतां 20 वर्स बसता की तुमकां जायना. आतां आमी पळोवच घेवन म्हळ्यार तुमकां कमिटमेंट, रेग्युलरिटी कितलो आसता पळय थंय. आनी आमकां आत्मज्ञान तुमकां लौकीक संबंद हांगा थंय कावंट जायना, तो कसलेय आसूं आमकां थंय कावंट जायना. आनी तुमी वचना जाल्यार खंयचें एक फंक्शन कितें परत लाभनाशें उरना, तें जाता उरता. कोणा निमित्त खंयचें फंक्शन जाल्यार हागेलो एक इगो आसता पळय थंय, म्हाका आपयलें हांव वचका थंय, म्हगेलो संबंद म्हणून देवालो संबंदा मुखार हे संबंद खंय न्हय, हें कॉम्प्रोमायज करता तुमी. एक्चुअली देवालो संबंदा मुखार खंयचें कॉम्प्रोमायज करना आशिल्लें तुमी. आतां आमी कशें सांगता, देवालो संबंद वाडोवचो प्रयत्न करता आसतना तेंच आमी सोडून घेवन बाकी हें लौकीक म्हणटा पळय ताजें म्हाका सोचिल्लें परत काण घेताचें. सो हाजी माया कारणा निमित्त हें परत तुमगेलें मनांत भरिल्लें आसा. कसो भरलें, तें प्रापंचीक आसा पळय, आशा, अपेक्षा, टेम्पटेशन म्हणटा तें भरिल्लें आसा. आनी हें दूर जालें सुबेज तुमी ज्ञान मार्गा लागीं येनाचे. आनीक तुमी लक्षांत दवरता, आत्मज्ञान प्राप्त जावपाक लागीं आय एम नॉट दीस बॉडी म्हण फिलींग येवका जाल्यार आय एम नॉट दीस बॉडी. आतां तुमगेलें आयडेंटिफिकेशन कशें जाता, देहा वटून जाता आसता न्ही. तूं कोणाक म्हळ्यार खंय येलें देहच येता परते. आत्म म्हण कोण म्हणटा की कोणें म्हणनाय, तुका नांव कसो रे, आत्म म्हण कोणें म्हणनाय, आमगेलें म्हणटा ती तागेलें आड नांव कितें पुराय सांगता ती. म्हण हाजो अर्थ कसो म्हळ्यार एवरेज मॅन आसता पळय, एवरेज मॅन, सर्वसादारण पुरा लोक तांणे परिचय कशें करून घेता काय म्हळ्यार एक जाती, ना जाल्यार खंयचो धर्म, की खंयचो एरिया, प्रोफेशन, खंयचें तरी एक आयडेंटिफिकेशन ताका एक सोर्स आसता, हें परत भायर वचका. सो हाजी ताका म्हणटा ती तुमी पुरा ज्ञान प्राप्त करून घेतलें, तुमी म्हणूंक शकता म्हाका तें करचा कळटा, हें करचा कळटा, म्हाका पुराय गूत आसा. एक सिंपल प्रश्न, तूं कोण म्हण तुका कळ्ळें की? खंयचें कळना, कोण म्हण कळ्ळें ना.
आतां उदाहरण जर घेतल्यार तूं कोण म्हणून प्रश्न घाल्यार परत चेंज जाता खंयचे तुमगेलें लौकीक स्टँडर्ड येता. आतां परिचय आमी कशें शब्दाक म्हळ्यार हांव परमात्मालो अंश. परमात्मालो अंश म्हणून उलोवंक जाल्यार तुमकां ते गुण येवका न्ही. ते गुण येवका जाल्यार परत साधन करता तुमी. वगे वगे म्हण जायना. परत देवाला चडून म्हणटा आमी. देवाला चडून म्हण तांगे देवाला गुण उरका न्ही, डिविनिटी उरका. सो ताजे खातीर हें आत्मज्ञान सुलभ म्हळ्यार सुलभ न्ही, कठीण म्हळ्यार कठीण न्ही. सुलभ केन्ना जाता हें परत विचार धूत दवरल्यार सुलभ जाता. कठीण केन्ना म्हळ्यार हें परत घेवन बसल्यार आत्मज्ञान कठीण जाता. म्हण ताका म्हणटाची द चॉयस इज बिटवीन दीस टू. ज्ञान जाय की हें जाय तुमकां. ज्ञान जाय जाल्यार गुरू तें परत आपल्याक तोरता तुमगेलो कमिटमेंट कितलो आसा म्हणून. हें आतां तुमी फॉर्मली मनांत घेवपाक जाय की म्हळ्यार आमकां ज्ञान इम्पॉर्टंट आनी त्या ज्ञानान आमी देवा लागीं वताचे. आनी तें ज्ञान स्वता पुस्तकान परत येना. नाजाल्यार गुरूला आवश्यकता उरना आशिल्ली. देवान कसले केलें की म्हळ्यार देव तें रिस्क घेना. देव कसो म्हणटा की म्हळ्यार तशें या तूं म्हूण. तागेलें सायन जावका म्हाका, ताणें रिकमेंड करता. आनी गुरूंच्यान रिकमेंड केल्यार तो ब्लायंडली सायन घालता. सो ताजे खातीर आमी पुरो गुरू कृपेक गुरू अनुग्रहाक पुरो लोकांना प्राप्त जावका. सो केन्ना तुमी तुमगेलो परिचय करून घेता तुमी वेन यू अंडरस्टँड युवर सेल्फ तेन्ना तो देवालो परिचय जाता. जो पर्यंत तुमी कोण म्हण तुमकांच गोतना देवालो परिचय कशें जातलो. सो हाजे मनान तूं पुरा विचार तुमगेलो स्तब्ध जावका, स्टॅग्नंट म्हणटा न्ही. मस्त वेळा अवलोकन केल्लें आसा. एक ना एक विचार चालू आसता. रायट फ्रॉम युअर चायल्डहूड कितले विचार येवन गेले पळय. उपयोग जाला कितें ताजो. मगीर आमी विचार करता जावचें कसलें ना कसलें प्राप्त ना. जावचें जाता वता. पूण वगीचे तागेले बगे हागेले बगे तागेले बगे अशें जाल्यार कसलें तशें जाल्यार कसलें. पूण ताका कसो म्हणटा पळय ज्ञानी लक्ष्मण आमी एग्जाम्पल घेतलें आसा. तो कसलो विचार करना मनांत. तो खंय जाता हें जाता ताका तें पडलेलें ना ताका. तो खंय म्हळ्यार देवाल्या मनाक कसो आसता तें जाता. तागेलो विचार कसले तो स्वताचे पुराय विचार सोड न्हू. दीस शूड बी दीस शूड नॉट बी हें परत येना तागेलें. देव कसो करता तें एक्सेप्टेबल. देवा मनांत कसो तें जावं. सो तशें नाहम करता म्हणटा कारण तें हांव करतलो न्हय म्हण केन्ना देव करतलो आसता न्ही. तूं करतलो कोण. तूं कसले विचार हाड. सो सर्व विचार तुम मनांत तूं शब्द करता स्थगीत करता तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार मन तुमगेलें शुद्ध जाता. जो पर्यंत आय एम द डुअर आय म्हण फॅक्टर येता ते पर्यंत तुमगेलें मन शुद्ध जालें ना म्हूण. आतां तुमी हें यार्डस्टीक अप्लाय करा. मन शुद्ध जालें की तुमगेलें ना. कसलें जालें ना आय. हांव ताका शिकयता तो कोण म्हाका सांगतलो. हें परत आतां तुमी एक भागवतांत एक काणी आयकलां आसा भगवतान. देड भरत आयकलां न्ही तुमी. कोण सांगल्यार तो आंगा पयन ताका वर म्हळ्यार ज्ञानी मनीस. आनी ज्ञानी मनीस कशें म्हळ्यार पुलिसांनी येवन धरता की तो प्रोटेस्ट करना. मग तागेलें म्हाका शिवता पेट घालता की पेट खाता कांय उलयना तो. कशें लायकी म्हळ्यार उलयल्यार तो ज्ञानी म्हणून कळटा न्ही. तो ज्ञानी म्हणून तो दाखोवन दिवचें वचना. तशें बुदवंत लोक कशें करता ज्ञानी लोक हें कसलें अंत पडना ती. दे टॉक लेस. तांगेले सायलन्साचे बिहेवियर तुमकां कळना की हो ज्ञानी मनीस म्हणून. आमी कसलें लागता की म्हळ्यार कसलें प्रयोजन ना उलयना कसलें कळना. आनी कोण बुदवंत आसा पळय ताका कितें म्हणटा की ही टॉक्स लेस. ताका इंग्लिशान एक म्हणटा एम्प्टी वेसल मेक्स मोर सावंड म्हणून. बुदवंत आशिल्लो तो उलयना केन्ना. एम्प्टी जर वाचलो तर आवाज टणटण जाता. तेन्ना म्हणजे परिस्थिती आमगेली. सो तुम पयलीं कशें करता म्हळ्यार सर्व प्रकार तुमगेलें तें चिंतन आसा पळय बंद करा. सर्व प्रकार थॉट्स आसा न्ही सकाळच्यान पुरा हें जालें कशें तें जालें कशें आनी थोडे लोकांक पुरा उठिल्ल्या बसील कॅल्कुलेशन करचें आसा. हें केल्यार बरें तें केल्यार बरें. तेन्ना खंय जाता म्हळ्यार तुमगेलें मायंड टोटल तांतूच उरता. सकाळच्यान सांजे पसून ते कॅलरी ते फॅट शुगर लेवल हें परत करता गेल्यार दुसरे देवाले टायम खंय आसा तुमकां करपाक. तें तितल्याक सोडटा. हांव केन्ना घेयना. कोण म्हणटा रुटीन चॅक करपाक जावचें जाता घेवन डॉक्टर कांय सेव करचें ना. आनी आमगेलें कल्पना ते खंय म्हळ्यार
थंय अशें जाता तशें कांय ना. आमकां डॉक्टर देव आसा न्ही, देव कॅर घेता आसता. कोण देवा खातीर काम करता, देवा वयर विश्वास दवरला, देव सर्वस्व म्हूण कोण ते फिलॉसॉफी तागेले आसा तें देव पुरो पळोवन घेता तागेलें. तशें जाल्यार म्हाका तें बरें कशें पडिल्लें ना. नाजाल्यार खंय चिके मातशें घेवन तशें तें पळोवन बी पळोवन येवं म्हणून वता. आनी कसं कितें जालें शुगर एक पळय आनी तें कसं कांय करना, जाता चिंतें आनी कांय जालें ना. सो ताका म्हणटा तशें विश्वास देवा तुमी दवरतात. सो जो पर्यंत तुमी असले विचार मनांत घेवन बसता की चिंतन करता की तो पर्यंत आमकां स्थिती इम्प्रुवमेंट जायना. जाल्यार ताका म्हणटा ती तुमी विचार करतना एक विचार करता कशी पॉझिटिव्ह डायरेक्शनार करा. कशें करा पॉझिटिव्ह. आतां मसलो कसो म्हणटा हें म्हगेलें जायना, खंय म्हणटा ती म्हगेलें जायना म्हूण. पॉझिटिव्ह कशें म्हणल्यार हें म्हगेलें जाता. पॉझिटिव्ह थिंक कशें म्हणल्यार हांवें करता, हें म्हगेलें जाता. आतां मसलो जाल्यार कशें आमगेलें परत जावचें न्ही हें कसं जाल्यार जायना. फर्स्ट तुमी कशें करा मायंड म्हणटा तें गुरू करता. कोण गुरू तुमगेलें? फर्स्ट तुमगेलें मन तुमी गुरू करता, हें हांव करता कसं जाल्यार जायना हें तुमी पळोवन घेवका. कोण ताका म्हणटा ते तुमी निरंतर एक विशया बद्दल चिंतन केलें तुमी चेंज जाता म्हूण. इफ यू फील दॅट यू आर वीक, वीक जाता तुमी. आनी मस्त लोकांक तशें इनवायट करून घेतलें आसता डिसीज. म्हाका तें आसा की हें आसा की म्हूण सगळे चेंज चिंता करता पळय तो डॉक्टर म्हणटा आसा म्हणटा. तें म्हणटा तुमी विचार केलो पळय तशें जालें. ताका पौराणीक दृश्टांत जर घेतल्यार यू बिकम वॉट यू थिंक. भरत मुनी आशिल्लो पळय भरत मुनी, तो इतलें साधन केल्लें आशिल्लें ताणें. एक दीस म्हळ्यार एक हरीण आसता तागेलें पिल्ल अनाथ जाल्लें आसता, तें हाडून पोसता. पोसून मागीर सगळे दिवस तागेले तें आश्रमांत परत वचून सगळे दिवस तागेले चिंतपाक ताका. म्हूण ताणें कशें केलें म्हळ्यार देवालें विसरण जालें ताका. निरंतर ताचे बद्दल चिंतन केलें आनी ताका म्हणटा की यू बिकम वॉट यू थिंक. म्हूण मुखाल जल्म ताका हरिणी जल्म प्राप्त जालो. कोणाक? भरताक. सो तशेंच आज तुमी खंयचे स्थितीर आसा पळय तें कारण कशें म्हळ्यार तुमी मागच्या जल्मांत तूं निरंतर चिंतन केलें. काल के पयर एकलो प्रश्न घालो बायल देवताक पाप केलें कारण कितें म्हूण. हें कशें विचार आयलें म्हणून कळना. म्हळ्यार पुरुश जाल्यार खाली पुण्यवान तो, बायल मनीस जाल्यार पाप हें खंयचे विचार 3-4 लोकांनी मेळून विचारलें. आमकां तशें दिसता आमी तशें कांय ना तें. तेन्ना म्हण मागच्या जल्माक तुमी बायल मनीस बायला बगीत चिंता केलें म्हळ्यार बायल जाली. आनी इट इज अ फॅक्ट एक्चुअली. आतां तुमी विचार करा पुरुशा बगीत चिंतन केलें नेक्स्ट टायम परत तुमी पुरुश जल्म येतात. ना इट इज अ फॅक्ट. म्हणून तुमी कितें जाता वीक म्हळ्यार वीक, स्ट्रॉंग म्हळ्यार स्ट्रॉंग, चेडूं म्हळ्यार चेडूं, तें म्हळ्यार तें अशें जाता. ज्ञानी म्हळ्यार ज्ञान, गुरू म्हळ्यार गुरू, देव म्हळ्यार देव. हांव देव म्हळ्यार तुमी देव जातात एक ना दीस. राम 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 म्हणून तो देव जायत केलें जाता. कित्याक तर रामालें चिंतन केलें ताणें. 24 hours कशें केलें ताणें रामालें चिंतन केलें तो राम जालो. तशें तुमी चिंतन करता आसल्यार कशें करता म्हळ्यार पॉझिटिव्ह हाजेर तुमी चिंतन करा. सो आज प्रश्न आयला हांगा वी आर लिविंग इन 2 worlds. एक एटर्नल आध्यात्मिक आनी सेकंड भौतीक. आतां भौतीक आकर्शण भौतीक जगांत तुमगेलो वास जास्त आसा. जास्त खंय जावंक आमकां एटर्नल म्हणटा न्ही त्या पातार आमगेलें जास्त जावंक. ताजे खातीर कशें करता म्हळ्यार तुमी स्लोली विड्रॉवल सिंड्रोम म्हणटा न्ही एक एक तुमी लय करता. उदाहरण जर जाल्यार सर्व समस्या, सर्व कश्ट, सर्व प्रकारचे विचार तुमगेले स्थगीत जावका. खंय करता सर्व प्रकारचे विचार, कश्ट, नश्ट, दुःख प्रियन कसं नसता परत तुमी लय करता. खंय लय करता? अंत लय करता. तेन्ना तुमी देवा लागीं पावताची. जाल्यार आमगेलें तशें जालें सकाळच्यान उठून तेंच कुडो घास करता जाल्यार एकलो उरता. टॅबलेट घेतली की कशें आसा तें आसा. घरचे लोकांक सुद्दां उलयता तेंच आज कितलें आसा, फायव कितलें आसा, तें वेवस्थीत खावका, दनपार टायम टू टायम जेवका. पूण म्हाका एक वळखून जालें आमगेले गुरुजीले आसतना
एकल्याक डॉक्टर म्हणले तुका शुगर स्टार्ट जालें म्हूण ताणें पुरा सांगलें आतां क्वॉन्टिटी 200 ग्राम इतलें फॉर एग्जाम्पल तें इतलें पुरो क्वॉन्टिटी पुरो सांगलें हाणें 1 की 2 दीस केन्ना दिसता आतां फ्रीली खावच लोकांक बरं आतां ताणें घेवन बस पडलें इतलें गुलमट आसलें हें इतलें पुरा करून घेवन मागीर तो म्हणालो म्हाका हें देवान दिलें कशें लायक म्हळ्यार खावचें हें देवान शरीर दिलें कसं परत खावच्याक जेवचाक दिलें न्ही म्हण ताणें विचार केलो परत काडून उडयलें खंय तें प्रिस्क्रिप्शन आसा पळय काडून उडयलें आनी खालें तेन्ना पळय डायबिटीस ना कांय ना म्हळ्यार आमचें कशें जाता थोडें एक फ्लक्च्युएटींग सिच्युएशन आसता आनी ते एक रेग्युलर पळय तुमकां म्हणटात तुमकां वन्स यू आर BP यू आर BP फॉर एवर वन्स यू आर डायबेटीक यू आर डायबेटीक फॉर एवर म्हळ्यार ते डायबेटीक आनी खंयचें आतां उदाहरण कशें म्हळ्यार टू थिंग्स हॅव रियलायज्ड म्हळ्यार म्हगे एक अभिप्राय तुमी आहार रेग्युलेट करात सेकंड एक्टिविटीज दवरले जाल्यार आनी कसं नासता आज आमगेले हेच 2 प्रॉब्लेम आसा हे पुरा रूट कॉज फॉर ऑल अवर हेल्थ प्रॉब्लम इज दीस 2 दिबयर कंट्रोल आसता पळयना तुमी कितले वाडीक आनी कितले मुंज एटेंड जाता पळय तितले हेल्थ प्रॉब्लम तशें जाता सेकंडली एक्टिविटीज आसवे ना कशें म्हळ्यार आदी इवन आतां फंक्शनाक गेलो तर चमकूच येना ताका देवस्थाना पसून कारार वता तो आतां मॅरेज हॉल लेंथ कितलो आसता पळयलें आसतलें तुमी तेंच्यान किचन कितलें दूर आसता तें पळयलें डायनींग हॉल तें चमकूच येना कुडवन बट खावचें सोण ते दोनूय इम्पॉर्टंट आमकां सो आत्मा शिवाय दुसरें कसं ना म्हणून तुमी कन्क्लुजन येवका कसं जालें नथींग एग्जिस्ट बियॉन्ड सोल आतां पळयतना तुमकां खेळ पुरो दिसता लौकीक बट फायनली तुमगेलें कन्क्लुजन कशें जाता म्हळ्यार आत्मा शिवाय दुसरें कसलें ना हें तुमगेलें येवका म्हळ्यार सगळ्याक आत्म पळोवका हागेले आत्म पळोवका आनी तूं देवालें स्थित पळोवका ना केन्ना पळयता इवन वस्तू हँडल करतना म्हाका ताजी पुजा भावना आसता मस्त लोकांना तें काडचें उडोवचें हें पुरो पळय इवन पेनांनी पळयलें तुमी लोकांनी कशें काडटा म्हण तें काडलें हांगा उडयलें वस्त्र काडलें उडयलें तशें न्हय तें प्रत्येकांत तुमकां पुजा भावना उरपाक आनी तांचो देवत्व तुमी पळोवपाक तेन्ना तुमकां जागृत जाता खंयच्याय दैवीक भावना आसा न्हय तें जागृत जाता तें सांगता पुरो सुलभ आसा आमकां तें बंधन म्हणटात न्ही बंधनांत आसूं न्ही तें पार करचें भारी कश्ट आसा भौतीक बंधन शारिरीक बंधन म्हळ्यार रिलेशन कसं पळय घेवन बसलें पळय आमी तें सेपरेट जावचें भारी कश्ट आसा म्हण ताका म्हणटा ती एक उपाय आसता म्हळ्यार गुरू भक्ती एक उपाय कसो म्हळ्यार गुरू भक्तीन खंय जाता म्हळ्यार हें ज्ञान स्फुरण जाता आनी असो पुरो आसा पळय नाका कशें पुरा ऑटोमॅटीक उण जाता आनी फास्ट उण जाता सो एक उपाय कसो म्हणटा ताका गुरू भक्ती आज कितले पर्यंत करता म्हणून प्रत्येकाक कल्पना उरता आतां फ्रँकली तुमी सांगा कितले खावका म्हूण तुमकां कल्पना आसा की खाता उरता अशें एक जनरल घे मेगेले अशें म्हण न्ही जनरल कितले खावका म्हूण लोकांक कल्पना आसा की ना कितले न्हिदका म्हूण कल्पना आसा की ना कितले कमोवका म्हूण कल्पना आसा की ना ताका म्हणटा ती प्रत्येकाक तुमगेलें एक लिमीट तुमकां उरता कितले न्हिदका कितले खावका कितले व्यायाम करता आतां तुमी पळयलें आसतलें वेट रिडक्शन म्हणून तो जिमा गिमा वता आनी ते तुमगेलें कसं सांगता हर्बल तेंपोर आयिल्लो आसा आनी आयज खंय जालें म्हळ्यार बॉडी स्लोली ट्यून जावका न्ही ती वचून एकदम तुमी 2-2 तास हें करचें न्ही एक्सरसायज करचें न्ही ते बॉडी ट्यून जावका पूण सुमार कोलॅप्स जाल्लो आसा ताका एक कसं की म्हळ्यार हें वेट कमी करचें म्हूण इट शूड बी ग्रॅज्युअल प्रोसेस आतां तुमी वेट बिल्डअप केलें ओवर द पिरियड केलें न्ही म्हण तें फुगूत तुमी तें रिड्यूस करता नॉट सडनली म्हळ्यार एक्स्ट्रीम केन्ना बरें न्ही जिवन खंयचे तुमी एक्स्ट्रिमाक वचनाची म्हूण म्हणटा ती एवरीथींग इज गूड प्रोवायडेड इट इज विदीन द लिमीट पुरा बरें ती
आपल्याला मीठ जाय आमकां थोडें घालप बरें जास्त घालप ना साखर जाय लिमिटार बरें तूप इट्स ऑल्सो गुड खंयचे पळय तुमी वायट म्हण खंयचे ना प्रोवायडेड देर इज अ लिमिट सो लिमिटार पुरा तुमी स्वीकार करचे प्रयत्न करता सो आज कृष्णान भगवद्गीतांत आमकां म्हणलें कशें की म्हळ्यार प्रत्येकाक तुमी मिठी इचिमिची दवरून काम करा म्हणून आनी पयस सुद्दां कितले दवरका कितले करता तें ताणें आमकां सांगिल्लें आसा आनी कृष्णान कशें म्हळां की म्हळ्यार तुमकां कसले पयस मेळटा पळया तो पुरो एकल्यान खावचो तो चोर म्हणून दुसऱ्या पयस चोरील चोर न्हय हें म्हगेलें हांवें खावचें हें मागता हें एटिट्यूड कोणाला आसा पळय तो चोर सो आपणे आवश्यकतेकीन कोण जास्त कमयता म्हूण ताका तुमी आतां विचार करता कितले तुमी कमोवपा कितले लिमीट खंय घालता म्हणून हांव प्रॅक्टिकली तुमकां सांगता एक टायमार जस्ट टू मीट द मिनिमम निड्स हांव स्ट्रगल केलें मागीर चड तें लोन जालें पुरो जालें माय स्ट्रगल कंटिन्यूड टील क्लियरन्स ऑफ द लोन केन्ना लोन पुरो क्लियर जालें मागीर फॅमिली रिक्वायरमेंट तें तुमगेले हातांत आसा आतां 30 रुपयाचे तांदूळ हाडले तर आयज 30 मेळना थोडा 45-50 अशें जाला 150 रुपया तांदूळ मेळटा आमकां 50 पावता न्ही अशें कोणा रेंज आसा तो 150 वचत तेच प्रमाणे तुमकां वेजिटेबल्स म्हणा कसं म्हणा ते तुमकां रेंजा भितर तुमकां हाडचे येता सो मागीर हांव अशें विचार केलो की हें हांगा बंद करता हें म्हूण पुरो हेंच करता जर बसलेली पयशे म्हूण पुरो करता बसलेली पयशे आशिल्ले ते एट्रॅक्शन आनी खंयच्यान ना पयशे आनी भांगर एट्रॅक्शन अशें ना आनी आज पुरा अनर्थ कसले जाता अशें म्हळ्यार प्रॉपर्टी तुगेलो वांटो घे तूं सोड नाका तागेलो कितलो आसा पळय कळ्ळें तो दुसऱ्या दिता ते काण घेयात पुरा लेक्काचार हाजेर आसा खंयचे पयशे आनी प्रॉपर्टी म्हणून कृष्णान कशें म्हणलें की म्हळ्यार आवश्यकतेकीन जास्त जर तूं कमयता तुगेलें म्हण परतूं खाता तूं चोर म्हणून म्हणून तुमी कशें करा आवश्यक कमाया तांचो चड पर्संटेज कशें कमायलें तें लोकांक दिया एकल्यान भोग घेवचें न्हय पुरो लोकांक प्राप्त जावका मागीर आमगेलो एटिट्यूड कशें म्हळ्यार हांव कमयलें पळय म्हगेलें म्हूण तुमी स्विकार करतना कशें घेवका म्हळ्यार देवालो प्रसाद म्हणून तुमी एफर्ट्स घाले हय जाल्यार दिल्ले कोणें देवान आनी केन्ना तो देवालो प्रसाद आमी कशें वांटता पळय लोक वांटका वय न्हय तो सो कसं कशें आमकां प्राप्त मेळटा प्राप्त जालें ते पुरो तुमी वांटका ज्ञान प्राप्त जाल्यार तो देवालो प्रसाद गुरू प्रसाद तें वांटा पयशे मेळ्ळे तें देवालो प्रसाद तें वांटा आहार मेळ्ळे देवालो प्रसाद तें वांटा तो जो जो आमकां प्राप्त जालें तें पुरो आमी वांटून खावका सो त्या प्रमाणे आज आमी मनांत तो पुरा शुद्ध विचार पॉझिटिव्ह विचार सकारात्मक आमी म्हणटा ती तें पुरा विचार करता तसलें एक सिग्नल मायंडाक वचता आमकां सो मायंड कशें प्रबत जाता म्हळ्यार पॉझिटिव्ह थॉट्स तुमी तांचे भितर पेनेट्रेट करता आज उदाहरण जर घेतल्यार आय हॅव गॉट द कॅपॅसिटी हें तुमी निरंतर मनशाक हाडना विचार करचो हाडना खंय म्हळ्यार म्हगेलें जायना म्हणून करनाका तुमी खंय करा तुमी म्हगेलें कॅपॅसिटी आसा म्हगेलें तें सामर्थ्य आसा म्हणून आतां उदाहरण जर घेतल्यार मसलोक म्हणटा आमगेलें जायना रे तें मोक्ष प्राप्त करप सुलभ न्हय तें सुलभ न्हय अशें प्रयत्न करता कसो नासता तो रिजल्ट तुमगेल्या हातांत ना न्ही रिजल्ट दितलो देव प्रयत्न करचो मात्र कृष्णान तें म्हणलें आसा प्रयत्न करा तुमी दितलो फल दितलो हांव म्हणून सो तुमी कशें करा म्हळ्यार आय हॅव गॉट कॅपॅसिटी आय कॅन डू हें पयलीं तुमी थिंकींग करा म्हण केन्ना ना म्हूण अशें येवलें तुमगे मनांत तूं नेगेटीव थॉट्स केन्ना हाडनाका सेकंडली तुमी कशें म्हणटा म्हळ्यार इट इज पॉसिबल फॉर मी आय हॅव गॉट कॅपॅसिटी इट इज पॉसिबल फॉर मी म्हूण कसले जायना पळय तो बरो साध्य आसा जायना म्हण तुमी सोडच्याना अभ्यास बरो म्हणटात तसो तुमगेलो मायंड केन्ना हेंच विचार करता उरता म्हगेलें जाता हांवें करता तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार मायंड बिकम्स व्हेरी पावरफूल आनी पावर सेंटर खंयचे म्हळ्यार मायंड पुरा पावर खंय आसा तुमगेल्या मायंडांत आसा आनी तो मायंड जर वीक जाल्यार तांचो पावर जर ना जाल्यार विल पावर म्हणटा आमी
ताणें कसं जाता तुमकां कसं नाही करता येना. सो आदी आमी परत साधन केलें कशें म्हळ्यार विल पॉवर केलें. विल पॉवर म्हळ्यार धडन धडचें आनी तुमकां मातसो मोटिवेट जावपाक तुमकां सांगिल्लें आसा. संडे हांव केन्ना चुकयनाशिल्लो, थर्सडे केन्ना चुकयनाशिल्लो, कसलेंय आसूं तें. कटिंग ऑल सॉर्ट्स ऑफ बॉन्ड्स, खंयचे बॉन्ड आसता पुरा त्या टायम हे टायम खंयचे घेवच ना. सो इनिशियली तुमी हें जावं पसून असले एक प्रिंसिपल मेथड फॉलो करता. हें रेस्ट्रिक्शन तुमीच घालून घेवका, आमी सांगचें न्हय तें. म्हाका कोणी सांगिल्लें नाशिल्लें अशें कर म्हणून. देवान ती बुद्धी दिली केन्ना थंय चुकोवच ना. प्रति आयतार थंय वच, प्रति हाक वच म्हणून. आनी आय वेंट फॉर 4-5 days आनी ताचो रिजल्ट कसो म्हण तुमकां वचत. सो हांवें करनासतना तुमकां कसलें मेळना. सो आदी तुमी देवाक हांगा थंय सोदका म्हूण ना. देवा सोदका काशी वचका, तिरुपती वचका, पंढरपूर वचका म्हूण ना. तांत म्हणटा की देवा पळोवंक आसल्यार प्रितींत पळया म्हणून. खंयच्यान तूं प्रिती म्हळ्यार प्रेम म्हणटा तें न्ही, तांत पळया. सेकंड तो म्हणटा सत्यांत देव पळया. प्रीत आनी सत्य. आतां हें दोनूय तुमी विचार करा. प्रीत म्हळ्यार हांगा सर्वा वेळ प्रीत करता. तें गूण आसा की तुमगेले की विदावट ग्रुपिजम. सर्वांत देव आसा. सर्वांत देव आसा नंतर देवा वेळ कशें प्रीत करता, सर्वा वेळ करता खंय न्ही तुमी. हागले देव आसा म्हूण म्हणटा आमी प्रीत करना, ताका द्वेश जाता. देवान आमी द्वेश करना. तशें आतां तुमी फर्स्ट प्रिंसिपल कसो करा म्हळ्यार सर्वा वेळ प्रीत करा. आनी पर्टिक्युलर हांव रिपिटेडली म्हणटा आसा आमगेले एक ग्रूप म्हूण केन्ना एटलिस्ट तुमी थंय तांगे वयर खंयचे प्रकार फिलींग येना अशें एक म्हूण तुमी तशें करा. सो सी गॉड इन एवरीबडी. सेकंडली सत्य. आतां सत्य असत्य हें ड्युअल म्हणटा न्ही, फायटींग चालू आसा. आतां ऑन एन एवरेज तुमी अशें करा. ऑन एन एवरेज घर आसूं, फॅमिली आसूं, वेव्हार आसूं, फॅमिली मेंबर्स आसूं, सादारण तुमी कितलें सत्य आनी कितलें असत्य प्रयोग जाता. सादारण एवरेज. आतां म्हळ्यार कशें तुमकां उलयना जाल्यार तुका मनांत विचार केलो की हें लागू जाता. कितलें सादारण अशें. 30 सत्य 70 असत्य आसता. आतां एक उदाहरण जर घेतल्यार असत्य खंय इन्फ्लुएन्स करता येता. एक्चुअली येवनी आसना तें. म्हणून कशें आतां सांगिल्ले नंतर की वाचिल्ले नंतर ताजे प्रमाणे वचचें आशिल्लें. तुमी डिबेट जाता एग्री जायना म्हळ्यार थंय खंय जाता समथींग इज रॉंग. कितें जाता सत्य आनी असत्य खंय आसूं तें. ऑफिस आसूं, घरांत आसूं, बामण आसूं, आवय आसूं, सत्य आनी असत्यांत कितें जाता प्रयोग. वॉट एवर इट इज म्हळ्यार 100% सत्य उलयता जाल्यार कोण ना. बट एक कशें म्हळ्यार अवेकनींग जालें आमगेलें. ठीक आहे अवेकनींग जालें. इट्स अ गूड सायन की आमी असत्य उलोवं न्ही. सत्यूच देव म्हणटा, ट्रुथ इज गॉड म्हणटात. देवान अनेक रूप म्हळ्यार सत्य. सत्य म्हळ्यार रियालिटी. तें आमी पुराय एक्सेप्ट करपाक पडटा. आनी सेकंडली हांव म्हणलें तें पुरो परमात्मा सृश्ट आशिल्ले निमित्त कोणाक द्वेश करनाकात तुमी. नाका जाल्यार तें तुमी तितलें सोडचें कडलें. बट वगींची अननेसेसरी एनिमिटी बांदून घेवन आमी उरले. म्हणटा ती हावस म्हणटा पळय सी इज अ लिवींग गॉड म्हणून. म्हळ्यार दृश्यरुपी देवता. मसलो काम पळयलें हावसू खातीर कसलेंय करतात ते. कितले लोक हांव पळयलें हावसूल हेल्थ समना म्हणून नोकर परस सोडून आयिल्ले आसत. 1,00,000 रुपया नोकर सोडून गांवां येवन 20-30 हजार रुपया काम करता. कसो लायक म्हळ्यार हावसू पळयतलो कोण ना. आतां पळया हांगा मेळची 20 तो 1,00,000 रुपया सोडून आयला जाल्यार मुखार हावसूल आशिर्वाद कसो मेळटा पळय तें कोटी. ताका वॅल्यू ₹1,00,00,000 आसा आनी 80,000 खंय आमकां डिफरंस.
हे अनुभव सिद्ध आसा. सो आवसुलें पोजिशन कोणी घेवंक शकना तें संवसारांत. जाल्यार आदी पळय कलियुगांत कशी आमगेलें वॅल्यू सिस्टम भ्रश्ट जालें की म्हळ्यार आवसूल मर्डर करचें, आवसूल एलिमिनेट करचें, आर्ग्युमेंट करचें, भायर घालचें, असो पुरो चलता आसा. आनी हांव पळयलां प्रॅक्टिकली खंयच्याय मनशान आवसूं भायर गेल्लो आसा पळय तो पुरो नाश पाविल्लो आसा. चिलकी खरें हांव पळयलें आवसूं भायर घाल्लें आसा. तें परत पळयन कशें तांकांच मागीर सुनेक भायर घाल्लें आसा. कितले की तेन्ना सून आसता ती तिगेले मायेक त्रास दिल्ले आसा. मागीर ती तेंच भोगता आसता, ती वस्ट भोगता आसा. म्हूण हांगा म्हणटा ती तुमी कशें म्हळ्यारी ह्या देवाला करून घेवन न्हू, त्या देवाला करना जाल्यार प्रयोजन ना. म्हण फस्ट तुमी कशें शिका म्हळ्यारी कोणालें मन दुखो नाकाची. फस्ट थिंग वॉट यू हॅव टू डू, कोणालें मन दुखो नाकाची. तुमी प्रितीन सर लोकांक पळोवका. सो हाजी कशें आवसूं चेडवां खातीर त्याग करता त्या प्रमाणे चेडूं आवसूं खातीर करना. हांगा कशी गॅप आसा पळय आतां तुमी रियलायज करा. आवसून तुमी कितलें केलें तुमी तितले बेगी आवसून बेगी आमगेलें फिलींग आसा की ना. आमगेले भावना आसात जाल्यार कितें आसा समटायम्स कसलें की आमगेलें एक पोजिशन की कसलें की एक इकॉनॉमीक कंडिशन खंयचे प्रकार करता तें केलें ना म्हळ्यार दोश म्हगेलो न्हय तो. म्हळ्यार पुरो आसल्यार मात आमी करता न्ही. बट मनान तशें ना. मनान तशें म्हणटा ती तें ऋण कायम आसा आमगे लागीं. वयचवर उडगास येता आमकां खंयचे प्रकार तो त्याग केला म्हूण. सो तुमकां दिवचें येना जाल्यार ते की त्याग केल्लो आसा पळय निरंतर आवसूक दुसरें खंयचें चिंतना तशेंच देवाक भक्ता बेगी निरंतर चिंत. आवस कशें चेडवां बेगी विचार करता की देव तागेले भक्ता बद्दल ताणें सृश्टी करता चिंतन करता आसता जाल्यार तुमकां तागे चिंत ना. ते चेडूं आवसूल बेगी चिंत करनाची. आमी देवाक बेगी चिंत करना बट देव आमगेले बेगी चिंत करता आसता. म्हण तुमी इन रेसिप्रोक म्हळ्यार इन रिटर्न रेसिप्रोकेट कशें करता म्हळ्यार तुमी सुद्दां निरंतर तागेलें चिंतन करचो अभ्यास करता. एका कळश्यात तुमकां पळयल्या तुमी कसोय करता म्हूण कळना देव सो आयलो म्हूण ताका म्हणटा ती असल घटनेंत कशें जाता की म्हळ्यार देवाल शक्ती देव थंय तुमकां पावता. कोण पावता तुमकां ती देवाल शक्ती थंय इन एक्शन म्हणटा न्ही तें आमकां मातसो वेळ घडटा. काल की पयर तशें जालें आमकां कसां करता म्हूण सडकन एक हें जालें तितले भितर एक सोल्युशन मेळ्ळें. सो मातसो वेळ अशें जाल्लो आसा की स्ट्रकअप जाला आनी कशें की कडचण आसा ते खंयचे तरी हें आकस्मीक खंयचे तरी घटना जाता पळय. उदाहरण जर घेतल्यार आमी कश्टांत आसाची यू डोंट नो वॉट इज टू बी डन. कोणें तरी येवन तुमकां कसलें करून तें पार करून सोडटा. हांगा म्हळ्यार देव तुमकां हेल्प करता. सो दैवीक शक्ती आमकां येवन हेल्प करता. सादी तुमी परमात्माक सरेंडर जावका शरण म्हणटा न्ही जावका सर्व समर्पण भक्ती कसं आसा परतल्या देवाल्यांची तशें जर जाल्यार आनीक तुमी ताका एड करता कसं कसं जाता तागेले इच्छे प्रमाणे जाता. सो तीन तुमी लक्षांत दवरा. एक म्हळ्यार ताका शरण वचा. सेकंडली तुमी कसं कसं मेळना परत ताका दिवचे अर्पण करचें म्हळ्यार मनांत हें म्हगेलें न्हय हें परत देवालें. मसलोक म्हण देवान दिलें तें म्हूण घर जाल्यार देवान दिल्लें म्हणटात. पयशा गेलो आसूं म्हळ्यार देवाल देणगी देवान दिलें म्हणटा. आनी थर्ड कसं की म्हळ्यार सर्व तागेले इच्छे प्रमाणे पुरो चलता म्हूण. परमात्माले इच्छे प्रमाणे कसलें चलना हें 100% ट्रू. आमी हांगा पळयता आसत पूण देवाले इच्छे प्रमाणे म्हण आमकां कसलें बेजार ना. कोण येता कोण येना तें कसलें बेजार ना. कोण दिता कसलें बेजार ना म्हळ्यार ताका गोचस न्ही. कसलें येता कसलें ना ताका गोचस परत ताका सोडयलें. आतां आमी कशें आमगेलें काम करता आसत सो विदाउट लुकींग एट द एंड रिजल्ट तो फल कसलें परिणाम कसो म्हण आमी काम करता वचचें. कोण कोण केन्ना येवं तें परत बरयल्लें आसा. कोण खंयचे खंय वचका खंय पावका त्या टायमार ताका मेळटा ताजे पयलीं ताका मेळना. सो हाजी पुरो ताका तुमकां कसो मेळ्ळें देवालो प्रसाद म्हूण स्विकार करा तुमी
हांव केल्लें म्हूण करनाकात. हांव सगळे दिवस घोळून केलें हें पळय, हांव बांदिल्लें हें घर. हें पळय खंयची फिलींग हाडनाकात मनांत तूं. कसकसान मेळ्ळें देवाल प्रसाद म्हूण तुमी घे. ना प्रत्येकान कशें म्हळ्यार हें देवाल प्रसाद वांटचें तो. तें ज्ञान देवाल प्रसाद तें वांटचें. पयशे दिले देवान तो तें वांटचें. देवान दिलेलें वांटचें हांव कसं नाशिल्लें. म्हण एवरीथींग दॅट यू गॉट न्हय इट इज गॉड्स ब्लेसींग. तें आमी ब्लेसींग कशें कर पास ऑन करता. आमी दवरून घेवन बशिल्लीं जाय जाल्यार तितलें यूज करता आमी. रेस्ट रिमेनींग कोणाक मेळ्ळी लोकांक तें पावता. सो तो देव म्हणटा की पोला कडेन आसा, सर्वांत आसा. आतां तुमकां दिसता केन्ना हांगा आसा म्हणून? आसा, आसा की ना? आसा की ना? आनी दोळे उदक रडचें आनी विकनेस कसो जाय? देव रडटा केन्ना? पळयलें तुमी मार्क्सान रडिल्लें पळयलां की? आनी तुमी रडचे कशे जाय? सांगा तुमी आन्सर दिवं का? व्हड आदार म्हणून तुमी देव भितर आसा. तेन्ना रडले आसतले तुमी वयरकेन. सो देव सर्वांत आसा, सर्व आत्मांत आसा. आनी तो म्हणटा की द बेस्ट प्लेस टू सी गॉड इज हांगाच. हांगा थंय सोदनाका ती देवाक. खंय सोदा? हांगाच सोदा तुमी. म्हण ताका तुमी खंय करता? स्तोत्र म्हणटाना जप तप करतना हांगा लक्ष दिवं. हांगाच न्ही थंय ना तो. हांगा वयर खंय ना, भितर आसा. तें सोडून घेवन तुमी हांगा थंय भोंवता आसात. खंयचे गेले देव तें हेल्प करता म्हूण. भितर आशिल्लो देव हेल्प करता रेडी आसा. तें सोडून घेवन तुमी म्हणटा हितलेलो गेलो मद्दल्लो म्हणटा पळय. औशधा झाड घरांत आसा तें सोडून दुसरे कडेन वता भोंवता. आमकां कशें म्हळ्यार भितर बशिल्ल्या देवा वर तुमकां विस्वास ना. आसा की? भितर विश्वास आसा की भितर आसा न्ही? ना? जाय न्ही. आतां पूण कळटा न्ही आमकां. ओके न्ही? म्हण खंय करता म्हळ्यार फस्ट ताका म्हणटा हांगा विस्वास दवरा. खंय? हांगा. तेन्ना ऑटोमॅटिकली ताजे भितर तो डायवर्ट जाता. सो भितर आशिल्ल्या देवाक सोडून आनी खंय भोंवनाकाची. सो ताणें पयला कसन दिल्ल्याचो स्विकार करचो पयलो तागेले प्रमाणे चलता आसा. सर्वांत ताका पळया आनी हें पुरा टेम्पटींग कसन आसा पळय. विशय वासना म्हणटा पळय. दिव्य रुची आनी कसन परत ताजे मागची पडनाकाची. देवाल अनुग्रहान कसं मेळटा तें तितलेंच स्विकार करचें. पयशे आसूं, आहार आसूं, कसले आसूं आनी सर्व ताका समर्पण करचें. कसं म्हण आमगेलें मस्त वेळ हांव म्हणलें आसा. पयलीं कसले आसलें कसलें जाल्यार आमी देवाक दिता आशिल्ले पयलीं. पगार फस्ट पगार देवाक. नाल्ल फस्ट नवीन नाल्ल फल देवाक. वर्सा गाद्यांत प्रथम पीक येता हांगा हाडून दितात. आनी कसं परत देवाक. सो तशें एक आमगेली भावना आशिल्ली. पयलीं ताका अर्पण करचें आनी मागीर ताका प्रसाद म्हूण आमी घरा हाडचें तें. सो तसोच मनशाक हें अलौकीक सूख प्राप्त जाता. खंयचें लोक प्राप्त जाता? आतां आमकां लौकीक सूख न्ही. असल मनशाक अलौकीक एक्सटर्नल म्हणटा न्ही तसन तें पुरा सूख समाधान शांत पुरा प्राप्त जाता. सो आजी त्या वेळार भरत मनेल एग्जाम्पल घेतलेलें आसा. भरत राज सुद्दां आसा. भरत राज जनक राज ताणें कशें केलें काय म्हळ्यार हें राज्य म्हगेलें न्हय. आतां आमी कशें करताची आय एम द रुलर. हांव म्हाजे राजा, महाराजा. भरतान तशें केलें ना खंय. हें म्हगेलें न्हय. हें देवाक संबंद आशिल्लें राज्य. आनी हांव तागेले वतीन राज्य करता आसता म्हूण कोणाले वतीन? तागेले वतीन. आतां आमी कशें म्हणटाची हांव राजा. देव पिक्चर येना. भरतान कशें म्हण म्हळ्यार हांव रुलर न्हय. जनकरायन तशें म्हण खंय की म्हळ्यार ताणें म्हाका राज म्हणून बसयलें. राज केलें कोणें? ताणें. गुरू केल्लो कोणें? म्हाका ताणें. सो हांव न्हय हांव कसं करतलें. करतलो कोण? तो. सो तशें ही फिलींग आमकां येवका. तेन्ना तुमी कितलेय दैवत तुमगेलें आसूं. तुमी कसलें लेखा की म्हळ्यार तागेले निमित्त हांव जाला म्हूण. सो तशेंच ती भावना आमकां येवका. सो प्रत्येक मनशान खंयचे स्टेज आसूं कितलें ताणें प्रगती करूं ताणें कसलें लेखा की म्हळ्यार हांव देवाल तर्फेन काम करता आसता. देवान म्हाका हें बसयलें म्हूण. म्हणून आजी तुमी हांगा कोण म्हणटा तेन्ना हांव तें करतलो हांव हें करतलो
करतलो तो करतलो कोण तो ताका सांगता म्हळ्यार आतां ताळ पळया ताका कांय वेल्यू ना घेतल्यार मात्र न्ही तर देवान कसं सांगता आमकां यूज करता आसता आमकां यूज करून घेवन ताजें परिणाम मेळता आसता लेफ्ट टू इट सेल्फ. आतां तुमी एक उदाहरण सांगता सिंपल डेड बॉडी पळयल्या खंय की न्ही खंय करचें तुवें ताका ना जाल्यार तांत चैतन्य ना न्ही देव ना तांत केन्ना चैतन्य आयलो सूर्य जाता गेलो मागीर गेलो म्हण हांव गेले तेन्ना कसं जालें हांव मेलें डेड बॉडी स्मशानाला व्हरून घालता तेच प्रमाणे तुमगेल्या कशें येवकाक म्हळ्यार परत देव करता देवान रुलींग करता हें पळय म्हाका हें खाली एक अवकाश दिला असो एक भावन तुमगेल्या येवका सो ताजे निमित्त तुमी कशें करा म्हळ्यार अधिकार चलयतना केन्ना अधिकार आसा तुमगे लागीं जाग्रतेन तुमी उपयोग करा ताजे कित्याक तुमी कोण न्हय करतले तुमगेल्या कसं ना दिलभर देवालें तागेलें यूज करचें तुमगेलें म्हण तें शिक्क मारनाका ती सो जाग्रतेन तुमी हें विनियोग करता कित्याक पळय देवान तें पळय म्हण आमी रिपिटेडली आमकां कसं म्हणटा म्हळ्यार आमकां हें येता म्हळ्यार गर्व येता आमकां आतां उदाहरण जर घेतल्यार हें गुरुत्व मुगेलें न्हय तें देवान बस काडलें आय हॅव टू डू जस्टीस आतां आनी कोण कोण कर्तव्य आसा परत लोक तांगेलें कर्तव्य करताची ट्राय टू डू द बेस्ट ऑफ युअर एबिलिटी म्हगेले खातीर तुगेले खातीर परत करता देवा खातीर कितलें तें ऑपॉर्च्युनिटी देवान दिल्या न्ही म्हण आतां गुरू जाल्यार आमकां कशें जालें म्हळ्यार केन्ना केन्ना म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी हांवें तें फुल्ली युटिलायज केलें गुरू कोणाक हेल्प करता देव कोणाक हेल्प करता म्हळ्यार ताणें केन्ना अवकाश दिलो तेन्ना तुमी यूज करता पळय फुल्ली तेन्ना तो देव ताका आनी मुखार दिता सो त्या प्रमाणे तुमकां आतां उदाहरण घेवप लौकिकान तूं प्रमोशन कोणाक मेळटा कोण काम करता ताका मेळटा वयल्यान तशेंच हांगा देवान कशें केलें काय म्हळ्यार कोण रेडी आसा तागेलो एक विलिंगनेस आसा एबिलिटी आसा कॅपेसिटी आसा तेन्ना तो देव ताका पॅक करता आनीक पावर दिता की हाका दिल्यार हें योग्य जाता म्हण आमी म्हणटा पळय ताका दिलें काय ना तो वेवस्थीत यूज करता तो वेस्ट जायना अशें आमी म्हणटा तशें त्या प्रमाणे तुमी करता ताजे आमकां समाजान तूं जाय जाल्लें नाका जाल्लें भितर वयलो भायर आसूं परत फिलींग येता तो आमकां जायना कॉमन आमी तागेलें उलयना एनिमिटी कशी म्हळ्यार एक भाव आनी एक भावान नंबर आमकां वचना म्हणटा विचित्र जालें म्हाका हे कळ्ळें गोसर खंय कित्याक गेलो वचना म्हणटा हागेलो भाव गोसर वचना म्हणटा तागेलो कुटुंबाचो भावाले मोबायल नंबर नाशिल्लोच पळय म्हणजे दिवसा सुद्दां ताका तितलें लिमीट आसा दीस वाय प्रॅक्टिकली सीन तुमी तसो एटिट्यूड डेवलप करनाका ती म्हूण तुमी कसं करता म्हळ्यार हेट द क्वॉलिटीज नॉट द पर्सन खंय करता तुमी क्वॉलिटीज मात पर्सन म्हूण करनाका ती म्हूण ताका म्हणटा ती एटॅक द क्वॉलिटीज बॅड क्वॉलिटीज नॉट द पर्सन म्हूण आमी हें चेंज वताचे आतां कितलो मनीस वायट आसूं सपोजींग तो चेंज जालो आय फॉरगेट एवरीथींग तें पिक्चराक येना आमकां ताणें तें कसं केलें अशें केलें तें पिक्चराक येना कसं म्हळ्यार अल्टिमेटली आमी कसं जावं म्हणजे सुदारता जावका आतां आमी कंडेम करता कसं लायक म्हणजे गुण वच म्हूण कंडेम तो पर्सन म्हणून करता न्ही तागेले गुणाक कंडेम करचें सो कितलो मनीस आसूं दुश्ट आसूं तुमी कसं करता म्हळ्यार एटॅक द क्वॉलिटीज किल द क्वॉलिटीज नॉट द पर्सन ह्या दृश्टीन तुमी पळयल्यार सुदारण ऑटोमॅटीक जाता कितके लोक सुदारण जाता तागेलें जालें तर तुमगेलें सुदारण जाता तो सुदार नासले काय एटलीस्ट तुमी सुदारता न्ही कित्याक म्हळ्यार तुमी ब्रॉडर विजन डेवलप केलें तुमी कसं डेवलप केलें विशाल बुद्धी तुमी डेवलप केलें ताणें करता आशिल्लें करना जाल्यार तें तुमगेलें फॉल्ट न्ही सो हें प्रपंचांत आज आमी समन्वय जावंक आमगेलें म्हळ्यार बॅलन्स मेंटेन करता उदाहरण जर घेतल्यार त्याग आनी भोग पुरो त्याग करचें जायना पुरो भोग केल्यार त्याग करचें जायना पुरो त्याग केल्यार भोग करचें जायना म्हूण तुमी कितलो भोग करता कितलो त्याग करता तें बॅलन्स करता सेकंडली लौकीक आनी परमार्थ कितलो लौकीक करता कितलो देवार करता तें तुमी बॅलन्स मेंटेन करता आनी हांगा गुरू आवश्यकता येता तो गुरू तागेलें पोजिशन पळोवन घेवन तो कितलो संवसार करता कितलो पारमार्थ करता तो डिसायड करता म्हूण तें एक एकल्याक म्हूण सांगता एक दिसता ताका कशें सांगलें आमकां कसलें सांगलें ना
म्हण तुमकां गोत ना तो गुरू गोत उरता कोण कितलें अध्यात्म करता तो कितले लेवल आसा तें गुरून डिसायड करता तुमी करचें न्ही तें आनी तागेले पळोवन तुमी डिसायड करचें न्ही ताका एक सांगलें म्हाका एक सांगलें अशें म्हणून विचार करचे सो कितलें भोग करता कितलें त्याग करता तुमी तें बॅलन्स मेंटेन करता आनी ताका बेस्ट म्हळ्यार लीव इट टू द गुरू गुरू त्या टायमार परत सांगता कितलें दवर घेवका तो कितलें त्याग करता तो परत सांगता तेका हांव म्हणटा नाका तो अशें करता तेका हांव कांय म्हणना तर आमी पळोवंक दिल म्हण परत घेवन बशिल्ले आतां कशें दिले नंतर ते विनियोग जावका न्ही ताजो कोणके एक भावने ट्रस्ट तें पुरा देव म्हण तुमी दितात गुरू म्हण दितात तेन्ना आमगेले फट जबाबदार आसा कारण की म्हण आसा म्हण पुरा लग्जरियसली लॅविशली परत खर्च करचे न्ही ते ताणें समारी कश्टारी त्याग केल्लो आसा तें ताका रिवॉर्ड मेळटा ताका खंय तरी फल मेळटा तांतूं तुमी बॅलन्स मेंटेन करा खंयचे त्याग आनी भोग आनी खंयचे म्हळ्यार तुमगे लागीं लौकीक कितलें करता प्रपंच कितलें करता आनी पाडमार्थ कितलें करता म्हण समटायम्स इट मे बी 30-70 समटायम्स 50-50 समटायम्स पुरा संवसार नवीन वाडलीक जाल्यार पुरा हें म्हण ताका नवीन वाडलीक जाल्यार 100% संवसार ताका थोडे केल्यार पुरता तरणे मनीस न्ही जायना तागेलें कारण की म्हळ्यार व्हडलीक जावन कडेन भायर जाता म्हणून हें कसलें आमकां पयलें कशें सांगिल्लें ना तुमी हांव जायना आशिल्लें म्हूण अशें पुरा प्रश्न येवं न्ही एक वळखन जालें की म्हळ्यार म्हापशें जनक राजालें आमी उदाहरण घेतलें याज्ञवल्क ऋषी आयकला आसतलें तुमी याज्ञवल्क तो पुरा आध्यात्मिक विद्या आश्रमांत परत आशिल्लो तांचो महान ऋषी अनेक ऋषी पुरा आश्रम म्हळ्यार परत येता न्ही जनक राज एकलो आशिल्लो तांचो जनक राजकुमारी तो एकलो तो ज्ञानी आत्मविद्या इन्स्ट्रक्शन दिता आसा म्हळ्यार शिक्षण दिता आसा एक दीस खंय जालें की म्हळ्यार जनक राय येवचो वेळ जालो आनी हे पुरा शिश्य दांबे काडटा बशिल्ले गुरून स्टार्ट केलें ना तो म्हणटा कसो जालो गुरुजी वेळ करताशें म्हूण ना जनक राय येवं तो कोण व्हडलो हें तो आंगेल मन येता म्हळ्यार कितें आसता थोडी डिलेशें आसता आतां कशें जाता एक शिश्य गुरू लागीं आसा म्हळ्यार इतर लोकांक थोडें डिलेशें येताचें सर्वसादारण पयला गुरुकुलांत तशें तेन्ना आमीच लोक नाचे हांगा एक जनक राय खातीर तुमी रातचे कशें लागता ताका म्हण हांगा मनान तेका उद्वेग येता जाल्यार गुरू कांय उत्तर दिना ताका हांवें उत्तर दिवन प्रयोजन ना आमकां म्हूण आतां एक खंय जाता म्हळ्यार गुरू तुमगेले पुरा प्रश्नाक उत्तर दिना तें उत्तर दिल्यार तुमकां तें कन्विन्स जायना आनी तुमगेलें तें मातल्यांचो वचना सो सेकेंड डे आनी क्लास स्टार्ट जाता तेन्ना जनक राज आसा पुरो लोक आयलेच एकलो तांचे येवन सटकलें म्हणटा मिथिला नगरी कुंज पडलो म्हण गांवांत उदक पडटा पुरा उठून धांवून गेले जनक राज उठयलो ना कुंज पडला म्हणून आयकल्या नंतर खंय जालें की म्हळ्यार आतां राज उठ कशें न्ही राजाला करता न्ही तें जनक राज उठयलो पुरो लोक धांवून गेले तो एकलो सोडून गेलो पुरो लोक धांवून गेले तशें जालें की म्हळ्यार तें वर्ग आसा पळय ब्रह्मज्ञानाचें वर्ग न्ही तें ज्ञानाचें ही वॉज कमिटेड टू दॅट गुरुजीन कांय सांगिल्लें ना न्ही म्हाका वच म्हणून तो गुरुल प्रवचन की तें ज्ञान बोधन आसा पळय तो आयकता आसा आनी तो ही वॉज कमिटेड टू द गुरू सुवाट्स तो थंयच्यान हालिल्लो ना तो कमिटेड आसा तो आनी दुसरो लोक गुरू सांगिल्लो सुद्दां ना धांवून गेले परमिशन पूण घेवंक आशिल्लें गुरुजीन म्हणलें गुरुजी उज पडटा वच म्हण सांगना अशें केलें पण एटॅचमेंट कितलो आसा पळय म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार गुरू फोंडा गेलो तें खेळना हांगेर घर गेलें न्ही हांगेर गांव उज पड भांगर घर कांडवर न्ही घरा वचून म्हणून पुरा धांवले हांगा परत गुरू सोडून गेले कडेन कोण विचारता तूं कसो राजा जनका गांवांत परत राज्यांत उज पडला नुसतो बसला तो म्हणटा म्हाका कसं म्हणून कळना म्हणाल
पण ही वॉज नॉट कन्सर्न. म्हाका सद्या ज्ञानच जायना म्हणटा तो. आनी तो म्हणटा आसा म्हगेले कसले अग्नीक वताना म्हगेले खंयचे ना म्हूण राज्य म्हगेले न्ही. म्हगेले कसले अग्नीक वताना म्हणटा म्हगेले न्ही तो पळय म्हगेले ते देवाले न्ही तो पळय. तो देवाले पयलीं तो देवाले म्हणटा आसता देवान म्हाका बसयले ऑन हीज बिहाफ आय एम रुलींग म्हण. म्हगेले कसले ना तो म्हणटा. तितल्यान तो म्हणटा हें पुरा अर्थ राज्य संबंध धन कनक तें पुरा मनांत धूर जालें म्हाका. हांगा बशिल्ले तेन्ना म्हाका येवचे गुरू शब्द मात्र म्हगेल्या मनांत कसलें ना हांगा. राज्य गिज्य कसलें धन घर गिर कसलें म्हगेल्या मनांत येना. आतां म्हगेलें मन ब्रह्मज्ञानात स्थिर जालें. आतां हें धनकराजाचें उदाहरण तुमकां अप्लाय करा. तुमकां अशें तसं मनास्तिक स्थिती ना. बुद्ध नाही साधा असलं कुठून धावतात. हांवें कसं तेगेलें तेगेलें हांगा उरना तेगेलें केन्ना जाता की केन्ना वचकी म्हूण विचार करता उरतात. हें म्हणटा अशें आतां गुरू कसल्याक थोडो लोक फेवर करता म्हळ्यार कारण तें. नाल्यार कशें व्हडलो लोक आसतना तें गुरूक गोत ताका डेप्थ कोण आसा स्पिरिच्युअल डेप्थ कोण आसा गुरूक गोत आसता न्ही. नॅचरल खंयच्यान विचारलो लोकांक तांकां डिरेक्ट सोड जाता. पुरो लोक कसं म्हणटा की म्हळ्यार आमी इतलें करता आसता तेंका इतलें दिता तितलें दिताची जाल्यार हागेले बग्गी कसलें हागेलें कसलें दिसना. नाजाल्यार भितर आसता न्ही तेगेलें भितर आसतना दिसना. पॉवर पॅकेट जालें तें कोणाक गोतना. सो जनक राज जालें तें गूण आशिल्लें. जनक राज राय म्हूण ताणें ताका प्रिफरन्स दिना कित्याक तो ज्ञानी आशिल्लो म्हूण ताणें एक्चुअली रुलींग केलें खंयचें म्हळ्यार राज म्हणून केलें नाशिल्लें ताका तें कसलें नाका आशिल्लें. जाल्यार कशें देवान बसयलें न्ही. आतां तेंच म्हणटा गुरू जाल्यार म्हाका हें कसलें नाका म्हण गुरू गेलें पोजिशन नाका म्हूण. देवान बसयलें न्ही म्हाका बसयले नंतर आमी तें करता. एक्चुअली फ्रँकली स्पिकींग म्हाका हें नाका आशिल्लें. हांव म्हणटा शिश्य जाल्यार पुरो म्हूण. म्हाका तें स्वातंत्र्य आशिल्लें तेन्ना. तात्पर्य इतलें की म्हळ्यार केन्ना गुरून दिलें देवान आमकां अपॉयंट केलें तेन्ना आमगेली ती ड्युटी ते विस्वास दवरला आमच्या वयरी ते विस्वासाचें पोजिशन दिलें म्हण आमी आमगेलें काम करता. तशीं देवान पुरा तुमकां एक टार्गेट दिलें तुमकां एक जबाबदार दिलें कर्तव्य दिलें. प्रत्येकान कसं करपाक म्हळ्यार टू द बेस्ट ऑफ हीज एबिलिटी ताणें तें करचें इवन एट द कॉस्ट ऑफ युवर लायफ. म्हण हांव केन्ना अशें खबर दिसता इवन अशें दिसता की युवर म्हळ्यार एक ओवर एक्झर्शनेशन म्हळ्यार की कोलॅप्स जाता की म्हूण हांव तें हें केन्ना गेलें वच म्हणून जाल्यार एक हांव प्रिकॉशन घेता. तें स्टेज आयले तशें बेगीन हांव तें बेगीन विड्रॉ करून घेवन सोडटा. तें तशें म्हळ्यार एकान मनी उरना न्ही एज फॅक्टर आसता. सो तें प्रत्येकान डिसायड करता हाव मच यू कॅन म्हणून. सो कशें मरच्या लागींच पसून करचें मरच्या सोडणें म्हळ्यार एंड जावन वता न्ही. सो त्या प्रमाणे तुमी टू द बेस्ट ऑफ युवर एबिलिटी तुमी काम करचें प्रयत्न करता. म्हण हांव तुका म्हळ्यार फायनली युवर इंटेन्शन्स म्हणटाले ते वेरी इम्पॉर्टंट. इंटेन्शन क्लियर आसलें जाल्यार कृती क्लियर आसता आमगेलें. इंटेन्शन जर क्लियर ना जाल्यार कृती सुद्दां आमगेलें क्लियर उरना. म्हण ताका म्हणटा ती आचार विचार पुरो एक उरता म्हूण सांगचें करचें अशें पुरा जावं न्ही. सो अवधूत दत्तात्रेयान 24 गुरू स्वीकार केला. कारण तेंची प्रत्येकाला एक कसं तरी प्लस पॉयंट आसा. पूण हांवूच पंडित आय नो एवरीथींग ही मेंटॅलिटी आमगेल्या उरना. साधकाक कसं आय डोंट नो एनीथींग. प्री क्वॉलिफिकेशन खंयचें म्हळ्यार साधक जालें की खंयचें कोण उरता आय डोंट नो एनीथींग. म्हण मातशी 7-8 जाणां हांवें एग्जांपल दिलें तुमकां. तीग लोक आश्रमांत शिक्षणाक वताचे. शिक्षण 12 वर्स करून येताची. मागीर बापेय विचारता तांकां एकल्याक पुतान तूं पुरो शिकलो की म्हूण. हो पुरो शिकलो हांव म्हूण एकलो म्हणटा. दुसऱ्याक आपयता तुगेलें कशें म्हूण शिकलो पुरो कळ्ळें थोडें थोडें कळ्ळें म्हणटा. तिसराक तूं कसान शिकलो अशें लागता.
तेन्ना तो म्हणटा हो शिकला म्हळ्यार कोण मौन पालन करता, कोण आपण शिकला म्हणटा हाजे अर्थ काय म्हणटा शिकिल्ल ना म्हणून अर्थ. सो तेन्ना गुरू कळ्ळें की हो बापयक कळ्ळें की हो शिकला. तशें आमी आमगेल्या विद्या बद्दल ज्ञान बद्दल तें आमी उलोवच ना आमी इतलें शिकले आमी कितलें केलें म्हूण. हाजे अर्थ कशी ती म्हळ्यारी म्हण ताजे खातीर ताणें 24 गुरू केल्ले आसा. पर लोकांक शिकतात आमकां, पण हांव शिकला म्हणून वगी उरचें न्ही. आतां हें उदाहरण जर घेतल्यार तो वगी बसला कसला की म्हळ्यारी परत शिकिल्ल ना आतां. ज्ञान म्हणटा ताका लिमीट ना. आतां हांव पळयता आसता न्ही, इतलो पयलीं आमकां करता आसता म्हण तूं ज्ञान मेळटकीर फाल्यां आनी एक नवे विचार येता, आनीक डायरेक्शन आमकां मेळटा. सो ती पिंगळा म्हणलें तिगेलें एक आमी लास्ट टायम उदाहरण घेतिल्लें आसा. आनी ती पिंगळा मागीर कसां करता म्हळ्यार अशें निर्धार करता. नवद्वार युक्त आशिल्लें शरीर, हें शरीर पळयल्यार पुरा मेले नंतर स्मशाना व्हरून लाश्टाक लायक आसता. आनी म्हणटा ते शरिरांत तितलें कंडेम वस्त आनी खंयचें ना. मोस्ट निरुपयोगी वस्त खंयची म्हळ्यार शरीर केन्ना मरणा नंतर. आतां जाण पळय राखोड झाड पडटा कांड दवरता आमी. आनी खंयची एक वस्त कांड दवरता. शें तशें न्ही, शरीर कसो करता काय म्हळ्यार जाले नंतर कोणाक नाका जाता तें. पुरो लोकां जाय जाल्यार शरीर मेले नंतर कोणाक नाका जाता. दवरनाका तें भूभार जाता फुडल्या वरां म्हणून. पयलीं कितले लोकांक जाय आशिल्लें पळय, सपोजींग तागेले फॅक्टरी आसल्यार पुरो लोक ताका जाय आशिल्ले, संवसार जाय आशिल्लो, फ्रेंड्स जाय पुरा. आतां म्हणटा तो गेलो. सो पिंगळा शरीर अशें करता की म्हळ्यार हें पुरो शरीर पळयल्यार पुरो दुर्गंध आनी तें दिसल्यार बारी एट्रॅक्टीव दिसता शरीर, जाल्यार हातूंत भितर कसो जायना. आनी ते म्हणटा देवान कसो हरीण पळय माये केल्या म्हूण. शरीर म्हणलें की एट्रॅक्शन निर्माण करून हातूंत शिरकोवन सोडलें आमकां. पूण ते रियलायज करता हें शरिरा वयर आमी बरवास दवरतना हाज्यान एट्रॅक्ट जावं न्ही म्हूण. सो पिंगळान अशें डिसिजन घेतलें की हे मोहांत आमी पडचें न्हय आनी हातूंत वगीची सुखांत आकर्शणांत आमी पुरा शिरकोवन पडिल्ली आसा ती. आनी विदेही नगर म्हणटात म्हळ्यार देह नगरीन तो मूड आशिल्लो आपण एकलीश म्हूण, हांव एकलीश मूर्ख म्हूण. ती एकली न्ही आमी पयलो मूर्ख आसय. पिंगळा एकली न्ही आमी पयलो मूर्ख, आपण एकलो मूर्ख आसा म्हूण. म्हूण तातलो अशें विचार करता हांव कसो करता म्हळ्यार महालक्ष्मीन कशें तुगेले देह हरीक दिलें, म्हगेलो देह कोणाक दिता म्हळ्यार हरीक अर्पण करता हांव. तागेलो सेवक जावन काम करता. महालक्ष्मीन सेवक जावन काम केलें. कसो जाल्यार निरपेक्ष आसा. सर्व सकल गुण संपन्न कोणाक म्हळ्यार तो श्रीहरी म्हूण हांव ताका म्हगेलें समर्पण करता. श्रीदेवीन कशें ताका तागे बरें रमल्या की तशें हांव करता. आनी ती प्रार्थना करता सहज सहज वैराग्य ना, म्हाका तापत्र येवं म्हूण. क्लेश आयले पळयल्यार वैराग्य येता कळ्ळें. तें नाका हें नाका जाता आमकां, फूल जाल्लो उरता. तशें तें म्हणटा म्हाका अनेक प्रकार क्लेश येवं म्हळ्यार वैराग्य ताप जाता. आनी ते मागीर तें म्हणटा सर्वरक्षक म्हळ्यार श्रीहरी मात्र. म्हळ्यार हांव कसो करता म्हळ्यार आतां तागेले शरण वचका कोणा लागीं श्रीहरी लागीं. तागेलो अनुग्रह आसल्यार मातसो वैराग्य येता. आतां हें तुमी लक्षांत दवरता. तुमी हे लायना येवकाले हरी लिखचे आसल्यार मात्र येतात तुमी. ताजे खातीर तो देव तशें करता. अनेक प्रकार तापत्र परत करून घेवन. आनी हें म्हाका कल्पना आशिल्ली हे लायना येवचें सरळ तूं यो म्हळ्यार कोण येना. म्हूण देव सिच्युएशन करता की कशें तरी करून ताका कश्ट दिवन गुरू प्राप्त जाता तशें करता. आनी प्रॅक्टिकल एग्जांपल हांव पळयलें. त्या निमित्यान म्हाका गुरू मेळ्ळा. तशें करून देव कसो करता म्हळ्यार वैराग हाड तशें करता तागेलो अनुग्रहान. आनी आमी अति जाग्रतेन शरण वचून उपासन करता आनी आपण करता म्हूण ती पिंगळा म्हणटा. आतां हांव कसो करता म्हळ्यार हरेक शरण वचून अशें ती पिंगळा ती स्त्री निश्चय करता. दुश्ट विशयाची आशा, विशय सूख म्हणटा न्ही आशा महादुख कर म्हूण ती कळ्ळें आतां. विशय सूख दुख कर मागीर म्हूण ती कळ्ळें आतां. तें त्याग केलें परम सूख म्हूण. सो यू शूड कम आउट ऑफ दीस. विशय सूख आसा पळय, विशयान कसो सूख मेळटा ताच्यान भायर येवका अशें म्हणून अवधूत म्हणटा पिंगळा तुगेल्या हाच्यान हांव हें शिकलो म्हूण. तिणें हें म्हाका शिक्षण दिलें काय म्हळ्यार विशय सूख भायर आयले शिवाय आमकां तें देवालो परिचय जायना. मुखार आनी एक उदाहरण दिता. कुरल म्हूण पक्षी आसा.
त्या पक्षाने कसं कळलं, मांसा कुडक धरलं. मांसा तुकड धरल्यानंतर तर रक्षण करते भंय असतं का? आता इतर पक्षी मागचं लागतात नाही. तशात तुम्ही पैसा कमायला होय की नाही, इन्कम टॅक्सला भंय असतो तुमका, चोराला भंय असा, किंवा घरचे लोक करता का म्हणून त्या भंय असा. म्हणून त्या पक्षीने कसं केलं काय, त्या मांस उडले त्या भंय गेलं का त्यांचे पक्षी भंय ना. तशी पैसे ना दिले रे, चोराला भंय असते तुमका, इन्कम टॅक्सला भंय असते, कोणाला भंय ना. म्हणून त्या शिक्षण टाक मिळेल, कारण की मिळाली कसं ना दिलं कोणाला भंय ना. अशा निमित्त भंय पुरा सूर जाता, म्हणजे पुरा सोडका असे अर्थ नाही, किती जावका तिथले स्वीकार करकाम. मागीर मान अपमान सोण घेवन बालकवारी स्वेच्छ आचारान भोवतास म्हण प्रपंचांत दोन लोक चिंता रहित आनंद बरत कोण कोतस की तुमका तांकां चिंता ना आनंद उरता की. एक म्हळ्यार बालक चढ चढून असं पण कसं आराम उरतात पळय. बालक दुसरा कोण की म्हळ्यार श्रीहरी. श्रीहरी कोण प्राप्त झाला तो ज्ञान, सो ज्ञानी एकलो हरी प्राप्त करून घेतो ना हरी. आणि एक म्हळ्यार बालक तांकां सगळे प्रकारचे चिंतन आराम असतात. सो ताजें नांव कसून शिकल की म्हळ्यार हें देवालें प्राप्त करून घेवका. मागीर आनीक ताणें उदाहरण दिलें, घरांत सोयरेक सोन येता पळय, पंचच पद्दत आशिल्ली ती तुमगेले तेले आमकां दिता की. तेणे घरांत खंय जालें की म्हळ्यार एकले बरो काणण करता आशिल्ले काय, दोन कांकण आशिल्ले न्ही, आवाज आयलो टन टन टन. तें डिस्टर्बिंग फॅक्टर न्ही, ताज्यान खंय जाता डिस्टर्ब जाता. तेणें कशें केलें की म्हळ्यार तें एक कांकण केलें आनी कांत घालें, आवाज ना. ती म्हणटा कशें की म्हळ्यार दुर्जना उठ्ठू सर्वल्यारी आवाज जाता. ते आपण शिकल म्हण खंयच म्हळ्यार सज्जन लोकांना उडका, एकल्यान उरल्यार बरें म्हण. अनेक आशिल्ले नंतर तेगेले गलाट परसूर जातात. म्हणून हांव कसं शिकल म्हळ्यार हांव आनी देव इतलेंच म्हण तेणें शिक्षण तें प्राप्त करून घेतलें. नेक्स्ट ताणें अशें एक एग्जाम्पल दिलें, बाण केन्ना तयार करता पळय, बाण शार्प करताना म्हणजे कोण काम करता पळय तें शार्प करताना राज आयले तो लक्ष दिना खंय तागेल्यान तो एकाग्र जाता, नाजाल्यार ते शार्पनेस येना ताका, म्हणून कोणालें लक्ष दिना तो. ताजेन आपण कसं शिकल की म्हळ्यार अभ्यास आनी वैराग्य असलें मात देव प्राप्त जाता. ते बाणाक हद कशें मेळटा की म्हळ्यार तुमी कॉन्सन्ट्रेट करता, म्हळ्यार देव प्राप्त जावका कॉन्सन्ट्रेशन जावका. हजार इतले विचार घेवन मायंड डिस्टर्ब जाता देव मेळना आमकां, म्हणून कॉन्सन्ट्रेशन ताका ध्यान म्हणटा आमी, मेडिटेशन. नेक्स्ट ताणें अशें घेतलें, दिवड आसा पळय दिवड, तें कोणा वरवीं मेळना अशें हुतांत बसून आसता तें. सामको तसले विशय. तेंच प्रमाणे ते म्हणटा मुनी त्या लोकांक मेळना अशें तो वचून एकांत गुहेंत बसून तपस करता. एकांत बसता म्हळ्यार डिस्टर्बन्स नाका म्हण. ताजें हांव कसून शिकलें की म्हळ्यार सर्व देह अभिमान हें सर्व नश्वर प्रपंच सोडून घेवन हरीलें स्मरण करता एकलोच संचार करता म्हण, म्हळ्यार दुख्खाक कारण आशिल्लें हें पुराय सोडता म्हण. अनेक ताणें एग्जाम्पल दिलें, स्पायडर तें कशें गुरू जाता म्हण. स्पायडर तेन्ना म्हणटा सगळ्यांक हांव कसून शिकलें की म्हळ्यार तुमी पळयलें स्पायडर सगळे पोटांत एक हें आसता, ताका जल्ल म्हणटा न्ही, जल्ल जल्ल म्हणटा ती, ताज्यान तें परत रचन करता खंयचें बलें. तें कशें करता की म्हळ्यार ते किड्यान शिरकोवका म्हण ते शिरकता हें खाता, मागीर तें काण सोडटा तेंच काडटा. सो तशें ताजें हांव शिकलें कशें की म्हळ्यार अवश्य आशिल्लें तितलें करचें, जावं तितलें स्विकार करचें आनी सोडचें म्हण, नाजाल्यार दवरन घेवन बसिना. ताजें हांव शिकलें म्हण. आनीक उदाहरण घेतलें ताणें, अबडे फुलां म्हणटा तीं, त्या म्हळ्यार कणाचें ध्यान करून घेवन ताजें स्वरूप प्राप्त करून घेतलें.
निरंतर ते कसं करणार कणजाचे ध्यान करता आणि ते स्वरूप प्राप्त जाता. स्नेहादी अशी बुद्धीनं खंय मन दवता की थंय थंय रूप प्राप्त जाता. म्हळ्यार तुम्ही येदोळ घेतलेले आसा न्ही, खंय तुम्ही ते कॉन्सन्ट्रेट करून तुमकां रूप प्राप्त जाता. बरें एग्जाम्पल घेतला आमी रेणीचें. सो तुमी कसं थिंक करता तशें जाता. सो तें हांव शिकलो कसं की म्हळ्यार शिकता आसल्यार मुक्ती प्राप्त करून घेवपाक हरेल चिंतन कर. सो निरंतर हरे चिंतन केलें म्हाका तें मुक्ती मेळटा म्हण तें शिकलें. आनी लास्ट 24 गुरू कशें की म्हळ्यार वैराग्य विवेक कारण कोण की म्हळ्यार श्रीहरी. विवेक येवंक लागल्यार वैराग्य येवंक लागल्यार कोण कारण आमकां श्रीहरी. तागेलें अधिष्ठान तत्व विचार साधन. म्हाका म्हगेलो देह म्हगेलो गुरू भारी आदी म्हळ्यार कोण घरचे आसा न्ही फ्री जावंक म्हण करून कलयता. स्वर्ग नरकाक वचून येवन संवसारक कारणांतल्यान देव प्राप्त जालें म्हाका. आनी देव प्राप्त जावच्या कारण म्हळ्यार आमगेलो पुरो लोकांक करता बसना. तें परत सोडून घेवन कोणाक गुरुकान श्रीहरीक वाडलीक जालें भव पत्न्या पुरो जालें जाल्यार इंद्रिय पुरो कशें जालें की म्हळ्यार खंयचा उपयोग करता तें केलें ना. पूण आमचोच म्हगेलें लायफ गेलें. श्रीहरीन कशें केलें की म्हळ्यार अनेक प्रकार देह सृश्टी केलें आनी ताच्यान तृप्त जायना अशी ज्ञानाश्रय मनुश्य देह सृश्टी केलें खंय तेन्ना तो तृप्त जालें खंय. ताणें अनेक रचन केलें जाल्यार तृप्त जालें खंय. मनुश्य केलें तेन्ना तृप्त जालें कारण की म्हळ्यार तो ज्ञान प्राप्त घेवंक करूं शकता. तो ज्ञान प्राप्त करूंक शकता म्हूण ताका जावं भारी खुशी जालें खंय. आनी आमी कशें करता बुद्धिवंत मनशान देह आमकां कशें दिल्या पडलें तर मुक्ती साधनेक देव प्राप्तीक तें शरीर यूज करता. तें सोडून घेवन आमी दुसरें कशें की करता आसा ती आनी तो म्हणटा चतुर्मुख ब्रह्म आसा न्ही तें ज्ञान दिवपाक समर्थ आसा आनी ज्ञान शिवाय मुक्ती ना. आनी तें ज्ञान कोणा मुखांतर मेळटा तें गुरू मुखांतर मेळटा. म्हळ्यार हांगा गुरू ज्ञान मुक्ती हें तुमकां रिलेटेड इक्वेशन आसा. आज श्री कृष्ण परमात्मा उद्धवाक उपदेश करता. उद्धवा धर्म कशें करता म्हळ्यार फलाची अपेक्षा नाशी करता म्हण. तर भगवद्गीतान कृष्णान तेंचें म्हणलें आसा कसं नाही करता तुमी फलाची अपेक्षा करनाका ती आनी ज्ञाना खातीर गुरू सेवा करा म्हण. शंकर का ज्ञान प्राप्त जावपाक आतां तुमी परत ज्ञान प्राप्त करून घेता आसतात ते गुरू निमित्त करून घेता आसता न्ही. ज्ञाना खातीर गुरू सेवा करा. ताच्यान कसो लाभ जाता काय म्हळ्यार तुमी तुमगेलें स्तुती आसा पळय तें त्याग करतात. तुमकां होगळीक आसा पळय स्लॅगन घेवन तें त्याग करता. सज्जन वयर मात्सरी त्याग जाता तुमगेलें म्हळ्यार जेलसी त्याग जाता. वैष्णव शास्त्रांत तुमगेलो विश्वास वाडटा. विष्णू वैरी मोक्षाक जास्ती गडबड करतना घाई करतना तत्व विचार येता तुमगे लागीं तत्व कॅप्चर करता म्हणून हितलं वचन आयकूं का म्हण तें देव मोह त्याग करता म्हणून विचार येता मनांत तो एटॅचमेंट हें पुरा. भगवत रूप अभेद चिंतन म्हळ्यार देवालें रूप चिंतन करता उरतात तुमी. हरी स्वप्रकाश सर्व साक्षी जड चेतन भिन्न हें ज्ञान तुमकां प्राप्त जाता हरी बद्दल. जीव हरी आनी प्रपंच हरी म्हळ्यार मिथ्या ज्ञान त्याग जाता. म्हळ्यार प्रपंच हरी तुमी तयार नाशी हांवूच हरी म्हूण म्हणचें ना. हें ज्ञान म्हाका प्राप्त जाता. आनी तो म्हणटा गुरू वयलो आनी शिश्य सकलतो. केन्ना शिश्य कसले आसा गुरू लेवलार ताणें वचचो प्रयत्न कर न्ही. हें हांव शिकलो गुरू वयलो आनी शिश्य हें उद्धव आयकूंक घे. हें व्याख्यान्य हांव कशें सांगता आसा मथन कर ब्रह्मज्ञानोदक अग्नी प्राप्ती अपरोक्ष ज्ञान जीवादीक नाश करून घेवन परमार्थादीक अप्रसन्न जाता मुक्ती प्राप्त करून दिता तुका. अशें उद्धवाक कृष्ण परमात्मान ताणें वचचे पयलें उपदेश दिलो आसता ताका. लास्ट उद्धव गीता म्हूण आसा उद्धवाक ताणें एकांतांत आपण पुरा ताका मस्त उपदेश दिला. देहाक येवचे जन्म मरणादी तो म्हणटा प्रवाह तो सत्य दुसरें कसलें न्हय. जीव सुख दुःख अनुभव करता आसतना तो अस्वतंत्र स्वतंत्र न्हय. तो उत्तम लोकांना कसं करता की म्हळ्यार डबल आश्रय घेवका आनी सुख देहाभिमान दुःख आसता चुकना तुमी कोण.
देहाभिमान कोणाचं तांकां दुःख चुकना. देहाभिमान दवरनाकात तुमी. देहत म्हणून बसल्यार हें दुःख चुकना तुमकां. मूढ गर्भी हांकां सुख मेळना. गर्भिश्ट कोण आसता सुख ना थंय. मूढ लोक कोण आसा पळय तांकां सुख ना. सो कोण मरणशायर आसा, मृत्यूग्रस्त म्हणटा न्ही, मृत्यूग्रस्त ताका धन खंय सुख मेळना की. तेच प्रमाणे लौकीक वस्तू कसं आसा पळय, भांगर की भूमी बायल, तो परत सुख साधन नाही. सुख साधन हें पुरान नाही. काम्य कर्म फल अनित्य. तुम्ही आता अपेक्ष जाऊन काम करता न्ही, ते फल अनित्य म्हणटा. कायम नाही ते फल अपेक्ष नाशे कर्म करा, ते शाश्वत मेळटा तुमकां. सत्यलोक पुर्ती लोक अनित्य म्हळ्यार हे लोका वाचपुरा नित्य तुमगेलें. जाल्यार वैकुंठा गेल्यार तुमगे नित्य तें, त्याने हांगा येवका म्हणना. आनी हांगा कोण जीवन करता हे लोक अनित्य आनी लोक सुद्धा अनित्य. प्रपंच लोक म्हळ्यार प्रपंच अनित्य आनी हांगा वास करता लोक सुद्धा अनित्य. अशें आसतना दुराशा पिशाची आशिल्ले हे सुण्या बरे आशिल्ले लोकांक गती कशी म्हण, सूख खंय प्राप्त जातालें म्हळ्यार आमी सुण्या बरीच म्हण, असल्या लोकांक खंय सूख प्राप्त जातालें. सो जीव असत्वंत्र, इंडिपेंडंट न्ही तो. तर देव मात्र सत्य, तो इंडिपेंडंट. आनी हें तूं ज्ञान प्राप्त करून सुखान उर म्हण. तुगेलें कशें ज्ञान तूं पुरा श्री हरिलें हें एक लक्षांत दवर म्हण. उद्धव तेन्ना म्हणटा जीव शरीर आशिल्लो निमित्त भितर आसा पळय न्ही, जीव शरिरांत भितर आसा. हांगा आशिल्लो दोनी, एक बॉडी, सेकंडली जीव, ताका परमात्मा म्हणटा आमी, प्राण म्हणटा ती. तो कशें कमिटेड जालो, बद्ध जीव कशें जालो म्हण. म्हळ्यार एटॅचड कशें जालो तो, बद्ध म्हळ्यार एटॅच कशें जालो म्हण. हें बंधन कशें ताका पडलें, ताका प्रश्न रिलेवंट आसा. जिवांत परमात्मा पासून बद्ध म्हण जाल्यार तोच कशें वर्तन करता. देव आसलो बद्ध जावं न्ही. एक वटेन म्हणटा ती देव भितर आसा म्हण, आनी एक वटेन ना म्हणटा ती तो बद्ध आसा म्हण. हें कशें जाता म्हण ताका प्रश्न उद्भव जाला.